नमस्कार। जे डॉक्टरांचे विजन असले की पेडण्यान जेन्ना डॉक्टरान पाऊल दवरले तेन्ना डॉक्टरान एक ठाम विचार केलो की पेडण्याची भुरगीं कमीत कमी 5 ते 6 दर वर्साक पास आउट जावन पेडण्याचें नांव उज्वल करचें अशी त्यांची खूब मनापासून एक तांकां दिसतालें की पेडण्यान खरोखरच भुरगीं शिकून फुडें येवची आनी ज्या भुरग्यांक डॉक्टर जावपाक जे पाठबळ जाय ते सुद्धा डॉक्टरान पयलीं डिक्लेअर केल्ले की जे 5 वर्सांचे त्यांचे शिक्षणाचो जो खर्च आहा ते डॉक्टर स्वताहून आपूण त्या भुरग्यां पर्यंत दिवपाचें काम करतले। खूब अभिमान दिसता जेन्ना डॉक्टर आज पेडण्यान येयले उपरांत ऑटोमॅटिकली आमकां एक सडनली 5 डॉक्टर पेडण्यान उपलब्ध जाल्ले आसा। खूब खूब बरें दिसता आनी खूब मनाकूय अभिमान दिसता। अशेंच भुरग्यांनी फुडें येवन जेंकां कोणाक MBA MBBS जावपाचें आहा तेंच्यांनी जरूर डॉक्टराक येवन मेळचें। डॉक्टराचो हात तांकां सदांच आसतलो। इतलें सांगून देव बरें करूं म्हणटा। तुजें एक कोट तुमची चली आयज डॉक्टर जाला आनी ते पेडणे गांवचेच आसा। तुमकां कितें दिसता आयज ते दोतोरा फुडें येयला, दोतोरान फेलिसिटेट केला? आयज म्हणजे हृदय गर्वान फुलून येयला कित्याक आपले मनीस जेन्ना तोखणाय करतात ओके तेन्ना बरें दिसता आनी फुडें कार्य करेनशें दिसता। तर आनी डॉक्टरान जे तेंचें विजन आसा की 5 डॉक्टर जावपाक जाय ते भगवद्गीतेचो एक श्लोक आसा, नहि ज्ञानेन पवित्र मिह विद्यते, ज्ञाना शिवाय पवित्र दुसरी गोष्ट नाही। भगवद्गीता चॅप्टर 4 वर्स 38। तर ज्या ज्ञानाची पूजा जाता, ज्ञानाची केअर घेतली वयता थंय उत्कर्श जाता, विकास जाता आणि डॉक्टराचें तें विजन आयकून खूब बरें दिसलें, गर्वान छाती फुलोवन येयली। एक प्रेमाचो सपोर्ट, एक प्रेमाची थाप भुरग्यांक गरजेची आसता है ना, आनी ती डॉक्टरा तर्फे येता। सो म्हाका दिसता आनी खूब भुरगीं फुडें सरतलीं डॉक्टरी पेशानूच न्ही, खुबश्या गोश्टी डॉक्टराक उलयतना म्हाका कळ्ळें की तेणें डीप चिंतला आनी फुडलो प्लॅन केला, विजन केला आनी आमच्या खातीर खूबच गर्वाची गोश्ट आसा ही। कित्याक असो पॉलिटिशियन मेळपाक जाय जो फुडें व्हरता आनी रायट वे व्हरता। सो तुमकां सगळ्यांक खूब खूब धन्यवाद आनी थँक्यू सो मच। तुका आयज फेलिसिटेट केला तेचेर उलय। आयज डॉक्टर जाला। नमस्कार। आयज म्हाका खूब खुशी दिसता की म्हाका फेलिसिटेट केला आनी हांव खूब आभारी आसा डॉक्टर संजय कोरगांवकर सराचे की म्हाका प्रोत्साहन केलें आनी आतां म्हाज्यान नवी उर्जा आयला आनी म्हाका अशें दिसता की डॉक्टर शब्दाक आतां जस्टीस करपाक जाय आनी नवी रिस्पॉन्सिबिलिटी आयला आनी आय फील की पेडणे गांव खातीर पण आनी कितें खूब करपाचें आफ्टर फर्दर स्टडीज। सो हांव खूब थँक्यू मानता। त्या शेतकऱ्या भशेन सो ते पीक येतले भरघोस येतले है ना, सो ते गरजेचें। कोणी तरी पुढाकार घेवन बऱ्या इतके लोक पेडण्या भायर आहात ते जर थोडंसं पुढाकार घेशीत आणि पेडण्या गेलेलं आम्ही खूप आमचं काम करतात। दोतोर चिन्मय परब तुमचे विजन आसलेले की अशे 5 आपल्याक दोतोर जाय, आतां पर्यंत कितले दोतोर जाले? म्हजें विजन आसलें की पेडण्यान एटलिस्ट वर्साक 4 किंवा 5 डॉक्टर जावचे म्हणून हांव खुबशे भुरग्यांक स्पॉन्सर करपाचे प्रयत्न आसले आनी चालूय आहा। पण हे असं अचानक सडनली एकदम 5 डॉक्टर पेडण्यासून जे शिकलेले पेडणेकार आसा ते जेम्सन शिकून पास आउट जाल्ले त्या बद्दल खूबसो अभिमान वाटता आनी दिसता फुडें 5चे 10 जातले अशें म्हाका दिसता। आयज चिन्मयी परब जी पेडण्याची सुपुत्री आहा विनोदाची ती वास्को रावता पण पेडण्यान बद्दल तुमचो प्रेम आहा आनी म्हाका दिसता ही सगळीं भुरगीं जी डॉक्टर जालेली पेडण्यान खंय तरी आमचे ही हॉस्पिटलां आसतली गव्हर्मेंट किंवा प्रायवेट करून खंय तरी पेडण्यान डॉक्टरकी करतले आनी पेडण्यांच्या विकासाक तशें लोकांच्या प्रेमा खातीर पेडण्यान घेतली अशी म्हाका आशा आसा। हांव मागता की फुडें आपलें फुडचें शिक्षण घेवचें ज्या प्रमाणे तुजें आसतली शैली। सो यू डू दॅट आफ्टर दॅट म्हाका we will get together all the doctors. Let's have a big hospital in Pune, private hospital, charitable hospital. तुम्ही पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर।